पुढे पावल्यात मनेस आणि मनेस फेड्रिक आणि जुलियाना डिसोजा कोकलेची प्रकारा वडा मना वडा अभिमाना वडा संतोषा तांकां आमचे मोदकात आपण अर्चांनी आयते जाल्यार खरें तांणी ताचे कुटुंबाक डीजे बेलरॉयच्या संगीताच्या आवाजात स्वागत करूया आमी तुम्ही सुरेशना एव्हरीबॉडी नव्या सैन्याक आमचे मोदकात स्वागत करूया बडी आमी करूया Valencia dan Manfredo da Paula Montagui. आणि कसे जाऊची माय आणि माव आपल्या जाऊच्या सावया उठवून आपण हातात आणि या बसकेर बसवून तयार झातात पहिले ना तुम्ही गमात एक फोटो आम्ही काढूया हांगा सर होटल पाय फ्लाविया टुतालिया सवाजन स्वागत करूया आमच्या मोदकात एव्हरीबॉडी Listen to the lyrics of Madhurya Shikala Bright Flavia. She's an unqualified proud sister-in-law, so turning for every figure of the stage, please, everybody. बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नामी आमेन. मोगाच्यानो आज एस्ट्री आणि फ्लाविया दोगा तरणाटी तांच्या लग्नाचे पहिले अंत जावन कराराचे संभ्रमाक आयती जाल्या तांचे आणि तांच्या घरच्यांचे नवी तुमकां समेस्तांक ह्या कार्याक हार्दिक स्वागत करता. देव मोग देवातावन येता. खऱ्या मोगान बलात्कार अवकाश ना. एस्ट्री आणि फ्लाविया कोणाचे बोल करिनासतना बगात आपले संत कुशेन लग्न जावन फुडें सरल्या. ह्या पवित्र बांधाची सुरवात जावन आज आमचे सुमकर कराराचो संभ्रम चलयतात. तांणी प्रारंभ करचे लग्न जिविताचे लांब पयीन सुफळ जावन आनी बेगीनच तांणी स्विकार करचो लग्नाचो संस्काराचो एकवट पवित्र सभेत आनी समाजीक अलंकार हाडूं म्हूण आमी देवा लागीं मागया. क्रिस्ताचो मोग तो कसो तो आटाचो विश्राम कोणाक जाय तो मीठ मेनाचलो क्रिस्ताचो मोग तो साबोऱ्यान मोग ताणी केलो मोगाचो संस्कार ताणी मोगान आमकां दिलो क्रिस्ताचो मोग
त्यांच्या मोगाची वर्सां साकून तांकां तुजो आदार दी हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी देवाचे उतार आयकुया. सांजून जेवण ते वसप ते 15 वाक्य 1 4 पर्यंत. हांव घरी दाखलो आनी म्हजो बाप तोटा मागे म्हजे थंय आसून फळ दिनातलो हर एक फांटो तो कातून घालता आनी फळ दिता तो हर एक फांटो चड फळ तांणी दिवचे खातीर सावार मेळटा. तुमी जाल्यार हांव तुमचेर घेवन येयलां त्या उतरां मारिफात हे दळस वेंडून नितळ केल्ल्या पांट्या बरी जाल्यात. तुमी म्हजे थंय एकवटून रावा तेन्ना हांव तुमचे थंय एकवटून रावतलो. जशी एक फांटो वाली थंय एक जावन रावल्या करीत फळ दिवंक शकना तशेंच म्हजे थंय एक जावन रावल्या करीत तुमी फळ दिवंक शकना. देवाचे उतार वाखाणे तुका क्रिस्ता. म्हज्या भाव भयणीनो ॲश्ली आनी फ्लाविया हांच्या लग्नाच्या पुर्विल्ल्या ह्या घराच्या कार्यक्रमांत आमी बसर तांच्या संतोशांत भागीदार जावंक संगत मेळ्ळ्या. आनी हांगासर ह्या संदर्भांत तुवें वाचलें ते वाचप सुम्याची ती उतरां तो आमकां ताचे थंय एकवटून रावंक उलो दिता. सुमी दिसपट्ट्या जिणेंतले अणभवत वापरन तांकां सगळीच्या राजाची व्हड व्हड शिकवण शिकयतालो. थोट करचें राखपालीचें थोट मास्ती धरचें रामपणीचें झाड सोडचें आनी घर बांदचें असले सगळे दिसपट्ट्या जिणेचे अणभव तो वापरतालो. आनी ह्या आतां आयकल्ल्या त्या देवाच्या उतरांत तो दाखपालीची ती सर काण घेवन आमकां एक व्हड एक सत शिकयता. कशें एक फांटो वाली थंय एकवटून रावल्या करीत ताचे थंय जीव ना आनी तशेंच फळ दिवंक शकना. तशेंच आमी आमच्या सगळ्या सांगाता एकवटून रावल्या करीत आमचे थंय जीव आसना आमी आमच्या दिसपट्ट्या जिणेंत फळ दिवंक शकना. आज ॲश्ली आनी फ्लाविया ह्या कार्याच्या कार्यक्रमांत ती भाग घेतात आनी मुखार आनी बेस स्विकार करून ती मुखार सरतात आनी आदर्श क्रिस्ती कुटुंबान व्हडलो आनी येवचें तशें आसता. आज तांच्या संतोशान भागीदार जावंक लायल्या आमी तांचे खातीर मागया. हें जोडय ॲश्ली आनी फ्लाविया तांणी त्याच सोम्यातय पयलीं एकवटून रावूं दी. सोम्याचे आशिर्वाद तांचे थंय आसूं दी. सोम्याचो बरेंपण सोम्याचे कृपा तांकां लाभूं दी. अशें सोम्याच्या आदाराचेर तांणी बांदून हाडिल्लें कुटुंब तें दृढ कुटुंब जावं उरतलें. त्या ओपारींत सांगल्या प्रकार त्या बुद्वंत मनशान बांदिल्ल्या त्या घरा बरी तें दृढ उरतलें. आज तांणी लग्न पुरविल्ले कारवाचे कार्यक्रम तांकां उलो आसा त्या गितांत सुरविल्ल्या गितांत तुमी गायल्या प्रकार क्रिस्ताचो मोग थंयसर त्या गितांत बरयलो. थंयसर समजा गांवडेर क्रुसा पर्यंत सोम्यान मोग केलो म्हणून तसलोच मोग ह्या नव्या जोड्या सुदारून दी ॲश्ली आनी फ्लाविया आनी तसल्याच मोगाचे वयर तांणी बांदून हाडिल्लें तें कुटुंब गड्डी जावन चड उरतलें. कसलें कुटुंब निजाकी ह्या वापारींत खंयच्या वांजेलांत आमी आयकल्या प्रकार तें पळ दिवचें आसतलें. तें एक जिवाळ कुटुंब भावार्थी कुटुंब जावंक पावतलें. आनी करून आयच्या ह्या दिसा आमी ह्या नव्या जोड्या खातीर मागया. तुमी तांच्या सगळ्यांक सदांच आसूं दी आनी काडिल्लें तें मेळ यशस्वी रितीन पोंदा पावूंक तांकां कुमो करून दी आनी एक आदर्श कुटुंब बांदून हाडूंक तांकां भाव करून दी. आनी सांगत आसत मातसो मेजनां हांगासर हजर आसलेल्या मातसो मेजनाचेर तुमी आपले आशिर्वाद घालून दी. आमकांय क्रिस्ती भावार्थांत ती रावंक सोम्या सांगता सदांच एकवटून रावंक आनी आमच्या दिसपट्ट्या जिणेंत फळ दिवंक आमकां साथ करून दी म्हणून त्या संदर्भार आमी मागया. मोगाच्यानो देव मोगाची जर लग्न जावन वेच्या ह्या तरुण जोड्यांचो मोग देव संपूर्ण
म्हणून देवा लागीं आमची प्रार्थना उबारया. सर्गींच्या बाबा पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी देवाचो मोग गुंडायेन समजून देव परचेक त्या दैवीक मुखाचो अनुभव जोडून आदार दिशे तुजे लागीं मागताव. बाबा आमचे प्रार्थन आयक. सर्गींच्या बाबा आज लग्नाचें करार सद्दामच्या ॲस्ली आनी फ्लाविया तांचेर तुजे आशिर्वाद घाल. तांणी पवित्र लग्नाचें महत्व समजून तो संस्कार स्वीकार करून फावो ती आत्मीक तयाराय करून तुजे लागीं मागता. सर्गींच्या बाबा लग्न सभे स्वीकार करून तयार करच्या तातूंत सोऱ्यांनी तांच्या लग्नाच्या वेळाचे आपोने समजून ते स्वीकार करून तांकां दुर्दैव दी म्हूण मागता. सर्गींच्या बाबा लग्नाच्या सेवेचे वरवीं लागीं आयिल्ली ही कुटुंबां सदां तुज्या मोगान तिवी रावूं म्हूण मागता. सर्गीच्या बाबा हांगासर ॲश्ली आनी फ्लावियाचे लग्न करार समारंभ आयिल्ल्यानी ह्या जोड्याक सदां उक्तेच्यान दी देखीक क्रिस्तांव कुटुंब बांदूंक तांकां आदार दिवचे मागता. सर्गींच्या बाबा ॲस्ली आनी फ्लावियाक लग्नाच्या बांदांत एकवटून तुवें खुशी वेली. ह्या पासत तुका आमी दिवमासता. तुवें तुज्या पुता जेजूचो आनी जेजून तुजो मोग केल्लो पुत्रां वर्तो मोग नियाळून ह्या तरुण जोड्यान एकवटाचो मोग करून आनी बेगीनच लग्न संस्कारांत एकवटून संतोषपरी रितीनी जियोवंक तांकां तुजो आदार दी म्हणून मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या मारिपाक आमीन. देवा आमच्या बाबा लग्नाचो करार संग्रामच्या ह्या तरुण जोड्यान तांच्या मोगाचो गुर्त जावन आनी एकामेकां दिवच्या मदयांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तुवें तुज्या पुता जेजूचो आनी जेजून आमचो केल्लो पुत्रावरतो मोग नियाळून ह्या तरुण जोड्यांनी एकामेकाचो मोग करून आनी वेगळीच लग्न संस्कारांत एकवटून संतोषकरी गिनी जियोंक ताका फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्गींच्या जिवनांत वयसा तुवें सदा तशीच संवसारांत आसा. आमचो आनी आमी आमचे सुखल्या आमच्या तशें आमची प्रार्थना दवर आनी आमकां ताणें पुरवयल्या मेळटलें करपाची आमेन. परत ॲश्ली फ्लाविया दोन वेगवेगळ्या वर्तांतले जाल्यार आनी घरच्यांनी म्हाका जेवणाचेर आशिर्वाद म्हाका जर विनंती केल्या ताजे कडून मागणी पयलीं म्हणटा मागीर जेरा बेसांव दिवन आखेर करया. सर्गींच्या आमच्या मोगाळ बाबा आज आमी ॲश्ली आनी फ्लाविया हांच्या कराराच्या ह्या संभ्रमांत भागीदार जावंक आयल्या आनी त्या संदर्भार तुवें आमकां संतोश दिलाय. ह्या जोड्याक संतोश दिलाय. तांच्या संतोशांत भागीदार जावन आमचो संतोश दत्त करूंक फावो केलाय. ह्या खातीर आमी तुका अर्घ दिता. ह्या संदर्भार आनी आसा केल्या ह्या जेवणाचेर ह्या आशिर्वाद घाल. ते काण सेवलेल्या आमा समेस्तांतय तोच संतोश वृद्धी जावन दी, घट्ट जावन दी आनी सांगात आस ह्या जोड्याक तुज्या आशिर्वादान भरून दी. हें जेवणच तयार केल्या आनी स्वीकार करच्या आमा समेस्तांचेर तुजे आशिर्वाद घाल. तुजी येताय आनी राजभर चलयताय ससनांच्या ससनाक देव बाप बोध आनी पवित्र तुजे समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन.
देवाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. लायक बसा. हे दोन्ही घरच्या वडिलांना असली काही ब्लू असा ब्लू अंदज करतात, काही ब्लॅक असा ब्लॅक पेन काही अंदज करतात ते आता ब्लॅक टिक्के काही जे पडतात पडे ब्लॅक करता झाला की पडे दिसतं त्याचे फ्लावी एक कधी राहो फोटोग्राफर ओके. आता फ्लावियाची सर्ती मगाच्या उक्ते खाण संतोष बरेच पण ते इथंच करतात हरच्या दस्तावेज संघट ताळी असो आवाज ते का देऊया आणि ब्लॅक फकल आणि नवरो दसकन चालणे सुटा दोघी साक्षी बसा पड्या दोघी साक्षी दिसर बसा. पहिले दीडशे नंतरची दिसकत दीडशे नांगाला काळ्या नंतरची दिसकत काळ्या नांगाला जायली अंदर पण म्हणजे स्वीकार काही दिवसांना पण वाल्यांचे स्वीकार काय पाठ केला तुम्ही सांगतात दोन त्यांना आल्या दिवस केल्या की म्हणून दोघांनी साक्षात की दोन गट्ट ताळी होती आम्ही सगळी दिसता. आणि त्या मोठा मुदी सोबई फोटोग्राफर आणि सगळे पडून संतोष थाळीयांचा आवाजा बराबर फ्लाविया इज एक्सचेंजिंग द एंगेजमेंट रिंग विथ ॲशली. कंग्रॅच्युलेशन फ्लाविया रिंग दिल्यावर ॲशली द सेम मोमेंटम सेम जॉय यू विल हॅव ऑन युअर फेस अँड यू आर गोइंग टू ऑफर द ग्रेट टू हर. कम ऑन थाळीयांचा आवाज. And you declare now that you are over 5. You'll be making a lovely mark on that cake, and you're ready to express your happiness, Mr. तुमचं संतोष, आमचं संतोष आता, आमच्या संतोषात तुमचं संतोष दरवर्षी जाऊ दे म्हणा. Here we go. 5, 4, 3, 2, 1. उपरांत
तशेंच मोगाळ आनी मोवाळ उलोवणे मुखार उरीचे फ्लाविया कडेन मोगान उलयचे म्हणून हांव आशेतां. श्रीमान फ्रेडरिक आनी जुलियाना डिसोजा हांच्या लग्ना जिवितांनी देवान तांकां एकच बाळ फावो केला आनी ते हांगासर आज व्हंकलकायेचो सोबते आसा. फ्लावियान आपले प्राथमीक आनी प्रौढ शिकप पंजीरड काइस्कालांत सांपयले. पॉम्पे PU कॉलेजींत PUC सांपोवन MIT कुंदापूर हांगासर आपले इलेक्ट्रॉनीक आनी इलेक्ट्रिकल इंजिनियरींग सांपयलां. आतां ते प्रस्तुत कॉन्टिनेंटल ऑटोमोटिव्ह कंपनी हांगासर सिनियर मॅनेजर जावन वावर करते आसा. आनी फ्लावियाची हव्यासी ताका लॉंग ड्रायव्ह वेळार वस्तू पसंतय आनी ताची विशेष हव्यास आसा ताका विविध भासो शिकचे म्हळ्यार वस्तू कुशीकय. ताका लागभग 8 भासो येतात. ताका एक इंटरनॅशनल भास येता, जपानीज ताका भास येता म्हणून ताणें म्हाका सांगलें. आनी फ्लावियाक हांवें पळयल्ल्या प्रमाणे पेट्या असो वस्तू मोग खंय आसल्यार पेटे घरा हाडून ते तांकां बरें तरेन पळयता. मागीर फ्लाविया विशय सांगचें जाल्यार ताका दुसऱ्या गांवच्या संस्कृत विशयान जाणा जावची कृपा आसा. आनी फ्लाविया कडेन विचारलें तुमकां मागीर खंयची सोय आसा गे म्हणून. देखून म्हणाले आगे आमी दोगांय फुटी आमकां दोगांयक दुसरी काणां टेस्ट करची, काणां पकवानां टेस्ट करची वस्तू उरपा आसा म्हणाले. ॲश्ली आनी फ्लाविया आज तुमी लग्ना जिविताचे पयले मेट आराम केला आसता. तुमच्या मुखल्या लग्ना जिविताक थोडे इशारे दिवंक हांव आशेतां. तुमकां भूतबाळ सांगचे इतली हांव कांय जाणटी जावना, तरीकी म्हज्या 20 वर्सांच्या लग्ना जिवितांत हांवें कितें भोगलां तें तुमचे मुखार दवरूंक हांव आशेतां. आज तुमी दोगांय तरणाटी आसात, दोगांय सोबीत दिसतात. पूण आज आसले तरणाटपण थोड्या वर्सांनी माजून वेतले. पूण तुमच्या काळजांत आसलो तो मोग, एकामेकाक दिवचो तो गौरव, तुमचे दोगांयचे वयर आसचो विश्वास केदींच उणो जावंक नजो. विल्पिया आपल्या एका पदांत सांगता, क्लाउदिया काळजांत मोगाचो पेटोवन आसा उजो, मोग आमचो म्हातारो जावंक नजो. त्या देखून तुमी दोगांय म्हातारी जाल्यारी, तुमकां कितली प्राय जाल्यारी तुमचो मोग सदांच जिवो उरोंक जाय. सांव पावल कोरिंतकारान बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत आमकां सांगता, भावार्थ परवसो आनी मोग ही तिनूय पाळटात, पूण हांचे पैकी मोगूच श्रेश्ठ. देखून तुमचो एकामेका वयलो मोग केदींच उणो करिनाकात. मोगाक पयलें स्थान तुमी दिया. दुसरें, काजारा दिसा तुमी दिवंक ती भास जिवितांत अखेर म्हणसर सांबाळा. केवळ सुखांत मात्र न्हय, दुखांतय एकामेकाक आदार जाया. पिडेंत आसतना एकामेकाचो सांगात सोडिनाकात, भलायकेंतय तुमी सांगाता रावा. तिसरें, एकामेकाक वेळ दिया. कामाचो कितलोय वत्तड आसल्यारय सांजेर घरा येवन थोडो वेळ एकामेकाक सांगाता करशिया. सांगाता उलयल्ल्या वरवीं तुमचे मदलो मोगय सट्टलो. तुमच्या जिवितांत तिसऱ्याक इडें दिनाकात. चवथें, एकामेकाक संपूर्ण समर्पण करा. कसलोय विशय तो जावं दी, तुमचे मदें कितलोय पर्सनल तो आसो दी, पूण तुमी एकामेकाक सांगूंक आसा. लग्ना बेस जोडल्या उपरांत तुमी दोगांय पगार एकच. देखून तुमी तुमच्या मुखल्या जिवितांत संपूर्ण समर्पण करीत जाय. 5वें, सोंसणीकाय सांबाळा. कामाच्या वत्तडान सोंसणीकाय भोगूंक पुरो ह्या दुसऱ्याच्या उतरांनी
एकामेका उलया. तुम्ही दोगांय कामां करतात. तुमकां वेळ मेळना जावं पुरो, पूण सांजेर घरा आयिल्लेच इल्लो वेळ सांगाता मेळोन दोगांय बरें करून उलया. जिवितांत समस्या असतात, पूण ते समस्येच व्हड करून घेनाकात. एकामेकाक सांगून कितले व्हडली समस्या असल्यार ताका परिहार सोदा. सत्वे एकामेकाक राग करिनाकात. राग जाल्यार राग संपोवन दीस उदेवच्या आदी राजी जाया. कितलोय राग आयल्यार दोगांय सांगाता उलयनाकात. एकले उलयतना एकले समाधान सांबाळा. ॲश्लीक राग आयल्यार फ्लाविया तूं समाधानान ओगोत राव, कांय उलोवंक वचनाका. फ्लावियाक राग आयल्यार ॲश्ली तूं उलोवंक वचनाका, ते कितें सांगता तें आयक. दोगांय उलयल्यार थंयसर झगडें जाता. झगड्याक इडें करूंक दिनाकात. नेमाने जिवितांत मागण्यांक प्रामुख्यता दिया. देवाक लागीं जाया. मागणे आमकां देवा लागीं पडचे एकच सदान देखून मागणे तुमच्या जिवितांत केदींच चुकयनाकात. हांवें आयकल्ल्या प्रमाणे मागणे नातिल्ले कुटाम पाके नातिल्ल्या घरा बरयले. देखून तुमच्या घरांत मागण्याचे पाके सदांच आसोनी, ते सदांच सांबाळा. पागेवंत कुटुंबाची आनी बाळो जेजूची मजत सदांच तुमचे वयर आसोनी. हे सर्व संगती सांगून म्हाका सरांगा उबे रावन सांगूंक सुलाव, पूण जिवितांत बाळो गेल्ले कश्ट आसात. तरी ती जिवितांत कितलेय कश्ट आयल्यार तुमी ते सांबाळूंक आसात. हे सर्व संगती तुमी जिवितांत सांबाळल्यार तुमचे लग्ना जिवीत खंडीत यशस्वी जातले. देव तुमकां ताच्या बेसावांनी भरूं. तुमचे मुखले लग्ना जिवीत सुख संतोष समाधान मोग आनी विश्वासपणाचे पाडणे जावन दिवं नावाशेता. भुरगेपणाचें देणें देव तुमकां फोगो करूं दी म्हण आशेव जमलेल्या समेस्तां तर्फेन परत एक कोटी आयच्या दिसाची शुभाशय पटोवन म्हजी 2 उतरां अखेर करता. आनी म्हाका हो अवकाश करून दिल्ल्या पेटी धाडटूक आनी जुली बोनये तशेंच अकाल आनी बरेच बाबाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. समेस्तांक देव बरें करूं. देव बरो दीस मागता तुमकां समेस्तां. पयल्यान पयलें हांव अर्घ्यां दिवंक आशेतां धन्य देवा आयचो व्हडलो दीस आमकां फावो केल्ल्या खातीर. आज हांगासर येवन मोदी बेंचार केल्ल्या माना दिब्बा oswald मोंतेरो तुमचो काळजा म्हणत हांव उपकार बावगता. तशेंच हांव उपकार बावडूंक आशेतां म्हज्या आनी आश्लीच्या मम्मी डॅडीक आमकां मोगान तशेंच दत्तेन वागयल्ल्या खातीर. हांव उपकार बावडूंक आशेतां म्हज्या 3 भावां आनी भयण्यांक सदांच म्हाका दिल्ल्या मोगार आनी सांगतपणा खातीर. हांव देव बरें करूं म्हणटा मामा मामेक, मौशीक, काजिन्सांक आनी सगळ्या कुटुंबाच्या सायऱ्या दायऱ्यांक, इश्टामात्रांक, व्हडा घरांक, भलायकी मागिल्ल्या सेल्ल्याकेक सगळ्यांनी एकच उतरांनी देव बरें करूं. आयचे कार्य निर्वाहन केले वसंत आसता. रुचीक जेवण केल्ल्या महिमा कॅटरर्स, वेळी सोबयल्ल्या एंजल डेकोरेटर्स, बऱ्यांनी फोटोग्राफी केल्ल्या गॉडविन स्पार्कल स्टुडिओ टीम, DJ मेळरॉय, फ्रीडा रॉड्रिगस, तशेंच म्हाका बरें करून तयार केल्ल्या शीतल ब्युटी पार्लर रतावट, बबिता शेट्टी, तुमकां सर्वांक देव बरें करूं. प्रत्यक्ष आनी परोक्ष रितीन साकार केल्ल्या सर्वांक एकच उतरांनी देव बरें करूं. मुलबा बायतेना मातर एकल्या सुलमेलू. Thank you everyone for all your blessings and your presence on this gracious occasion. Thank you. Equally request you to swing Soblasi Ubandara and Anna to take us on Kami, Korea, Korea, Magon, Purta, with one voice, one cheer for the health, wealth, happiness, wait, one production, Nazareth, which is on the Korea Marta Korea, together we shall say 3, 2, 1.
Cheers and may God bless you. फ्लॉसी बाई मोगान आपल्या पुताक ती दिता आणि ॲशली मोगान नवरा ॲशली ओकलेच्या कडे फक्त पडून दिलं वा वंडरफुल तिला खुशी झालं दोन ताणी असा आवाज दिल्या बऱ्या दिता असताना तो पास जेनिफर लोनीच्या हाताक पावून दिले ताच्या उपरांत नेक्स्ट आसा फुलां जेनिशिया मुखार असो मम्माच्या हातान दी फुलां पळय फुलां म्हणया मेखळे आनी गलोब आज तुका हात दिले ताचो परमळ तुजो जाताय म्हण सांगून ॲशली दिता इल्ले परत ताणी असा आवाज खुशी पावून आणि निमाणे गिफ्ट हाडून आयला तो मस्त गिफ्ट हाडून आयला आज हांगासर आनी एक म्हाका सांगूंक जाय आशिल्लें हांव ऍड करता आतां ताणें हाच्या की 4 वंटे गिफ्ट ऑलरेडी बँगलोर दवरल्या तें आज हांगासर परतून ओन पार्टी वरच्या बदला बँगलोर ऑलरेडी ताणें दिला त्या देखून आज हांगासर सिंबॉलिकली हांगासर एक आठवडे मात्र आमी डिस्कशना वेळार उलयले तशेंच त्या देखून हाडून आतां हांगासर आपल्या होकले दितात देखून तीं तुवें दिवंक जाय म्हणटा ताच्या बदलाक हांगासर 2 बॉटली फुल्ल गिफ्ट आतां दवरल्यात खंय आनी दोन थाळी असा आवाज तांकां देवया ओके तशेंच आतां दिता तुका म्हणटा फ्लाविया तातूंत तो संतोष पावता आनी अशें म्हणटा तूं म्हजें भंगार तूं म्हजें सुंदर म्हज्या जिविताचें अलंकार म्हण दीपिका रेडी रावला गरज असल्यार मात्र मुखार रे नाल्यार तांकां एकामेकाच्या वेंगेंत आमी इल्लो वेळ सोडया जाय ती आमी इल्ले ताळीर चालू दवरया एनर्जी मेळटा संतोष मेळटा आणि वलेन्शियामध्ये देवान आज एक फोटो काढला दोन्ही कुटुंबांक लागीं हाडला तुमच्या भुरग्यांच्या ते एक फोटोका देखून येणी आनी ए आसो मान हांगासर पानपट आदल बदल करचे संगी आनी की बळिश्ट जाता भोव मानेस्त आनी मानेस्तीन विशेशसान पयले जिलियाना बाय आनी फ्लॉसी बाय मुखार आसा पानपट आदल बदल करा दबाय ना घट्ट ताळयो दिल्या इल्ले पुट्टून धरून जाल्यार पुट्टून धरा वाव आनी येवन तुमच्या भुरग्यांच्या बंगलेंत रावा दोगांय जाणां दादले दोगी वसा मुखार हांगासर फ्रेडरीक धाडटू आनी सिरीत धाडटू चिंबू आदाल बदल करा इल्ले वेगळें धरा पडया वय कंग्रॅच्युलेशन्स दोन्ही कुटुंबांक उल्हास म्हणटा दायन दोन्ही घरच्या वडिलांनी वचून बसचें जिखलेल्यांक आमी प्रायज दिता ह्या घडये Oh,